आतां वळया फुडल्या खबरां कडेन. पोर्तुगेजांनी गोंयचेर राज्यच करूंक ना जाल्यार तांणी गोंयची लुटमार लेगीत केली. गोंय गरीब नाशिल्ले, श्रीमंत आशिल्ले, ताकाच लागून ते गोंयांत आयिल्ल्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. आझादी का अमृत महोत्सवा निमतान स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भोवमान सुवाळ्यान मुख्यमंत्री उलयतालो. खण माल आसूं वा हेर सैमीक संपत्ती तांणी गोंयच्यान लुटून व्हेल्ल्याचें मुख्यमंत्री सांगता. आगवा जेल म्युझियम सप्टेंबराचे 1 तारखेच्यान लोकां खातीर उक्ते करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. की पोर्तुगाल गोंयांत आयले ज्यांच्यानी 400 वर्सां गोंयचें राज्य केलें. गोंय गरीब नाशिल्लें, गोंय श्रीमंत आशिल्लें आनी म्हणून तर ते गोंयांत आयले. गोंयांतल्यान म्हाका दिसता म्हणजे 400 वर्सां गोंयचें राज्य करता आसतना गोंयाक तांच्यांनी निश्चितच रित्या आमी जें म्हणटा पळय न्ही, गोंय लुटून व्हेलें तें खोटें न्ही, तर गोंय तितलें श्रीमंत आशिल्लें, गोंयन तितकी उदरगत आशिल्ली आनी गोंयांत खनीज आसतलें किंवा बाकी सगळे नैसर्गीक संपत्ती आशिल्ली तितक्याच मोठ्या प्रमाणांत आशिल्ली. हांव म्हणजे आगवा जेल म्युझियम ही लोकां खातीर म्हणजे ओपन करीत आसा आनी ओपन करता आसतना ह्या म्युझियमाच्या बाबतींत पुराय हिस्ट्री आनी त्याच बरोबर 1 सप्टेंबराक कदाचित जावचें ना, बट ताजेर शॉर्ट फिल्म जे आसा हें पुराय रेडी केलां. पुराय म्हणजे आगवा जेलीचो इतिहास म्हणजे ताज्या फावंडेशना पासून तो पुराय पर्यंत ताजेर शॉर्ट फिल्म, तेजें म्युझियम, तेजें स्टोरी टेलिंग, ह्यो सगळ्यो गजाली म्हणजे आमी ह्या आगवा जेलीच्या ह्या पुराय परिसरांत म्हणजे दाखोवपाचें आसा. आनी हांव तर म्हणटा की आझादी का अमृत महोत्सव ह्या वर्सा पुराय गोंयांतल्या भुरग्यांक फ्री ऑफ कॉस्ट वर्सभर हो कार्यक्रम हांगासर फुकट आसतलो.